कॅमेरान रेकॉर्ड जाला, हांव न्यूजार घालतलो, डायरेक्ट सांगता तुका. पावर ना हरशी, पेट्रोल ना. शुअर तूं? पळय हा. तेणी उदक म्हटलेलें पावर बंद दवर, कित्याक सांग? कसलो येता पळयात. भायर वत कडक आहा न्हू सारकें. माझ्या गाडयेचे फॅन फॉलोविंग हा बाबा. जी फिश थाली येयल्लेली आसा. बांगडा में मापता है. हा. सॅड ट्रूथ, लोकांक खबर आसा पेट्रोलाचे कांयच इशू ना एक्चुअली. ही कितें लायन, कपलाची लायन ही पेट्रोला आवटे गे. कितें म्हणटले हांकां? पेट्रोल कितलें आहा हरशीं, तरी पेट्रोलाची लायन. उल्लू कशें बाबा. पावर ना कितें सांगनाका ना म्हणून. आहा मरे हरशी, पावर ना हरशी, पेट्रोल ना. शुअर तूं? पळय हा. तुझ्या ओनराक मारता फोन, राव. म्हाका एक सांग, पावर फ्यूल ना? पावर फ्यूल ना? पावर आसा. आसा न्हू? आसा म्हणटा मरे. हांव रेगुलर येवन घालता मरे हांगा. मागीर हांगाच घालता मरे हांव पावर. चड काय जायना, कॅमेरान रेकॉर्ड जाला तुवें म्हटलां तें. हांव न्यूजार घालतलो आयज, पयलींच सांगता तुका. कॅमेरान रेकॉर्ड जाला, हांव न्यूजार घालतलो, डायरेक्ट सांगता तुका. पेट्रोल आसतना तूं ना म्हटलाय. फूल कर टँक. तेणी उदक म्हटलेलें पावर बंद दवर, कित्याक सांग? आतां पॅनीक जाता न्हू लोक, मागीर सगळे टू व्हिलरी हांगाच येता. ताका लागून तेणी म्हटलेलें पयलीं पावर बंद. माझ्या गाडयेक जाय तेच पेट्रोल हांव घालतलो न्हू, तूं सांगता तें थोडीच घालतलो. तूं आनीक कोणा कडेन कर, म्हाजे कडेन करूं नाका. हय, तें सारकें. तुका हांव वळखना बा, अशें कितें जाता? तेंच्यांनी प्लीज उदक जें सांगता तशें. पळया भायर वतले. ती जशें सांगतले तशें आमी करतले. तेणी तुका सांगूच ना खंय मरे तशें तेणी? तेणी एका सांगला. कोणाक? तेच रे, तशेंच जालें. 340. एक मिनिट, कितले जाले? 340. ओके, पावले पळय. सो गायज, तुमी पळयला कितें जालें तें म्हाज्या वांगडा. पेट्रोल आसतना पेट्रोल ना म्हणून सांगलें म्हाका. पेट्रोल आसतना हेंच चल्लां हांगासर, कळ्ळें तुमकां? तुमकां पिश्यान काडटा कोण? हेच कामगार काडटा पिश्यान. आनी हांगासर पळय, हे पळय, ट्राफीक पळया. फॉर नो रिजन बेश्टे लोक पॅनीक जाले, बेश्टे लोक पॅनीक. घे म्हणून पेट्रोला हरशी, घे म्हणून पेट्रोला. हेणी सांगला म्हणून पेट्रोल पंप, तेणी सांगला म्हणून पेट्रोल पंप. पेट्रोल पंपार काम करपाक इट्टात, पेमेंट घेतात पेट्रोल पंपार, पूण पेट्रोल पंपार काम करपाक इट्टात. आमी कितें फुकट पेट्रोल घेयना न्हू, पयशे भरता आमी, घेता. आनी एवरी डे हांव कितें सादें पेट्रोल घालिना गाडयेक, पावर पेट्रोल घालता हांव म्हाज्या गाडयेक सोदीत. बरें बरें पेट्रोल पळय तें, सगळ्यात म्हारग पेट्रोल पळय तें हांव म्हाज्या गाडयेक घालता, गाडी मेंटेन उरपाक जाय म्हणून. तरी म्हाका तो सांगता आयज खंय पावर ना खंय. ताका सांग खंय पावर ना खंय, दुसऱ्या हेका सांगतालो. हांव येयलो, हांवें ताका विचारलें, हॉर्न मारलो आनी पेट्रोल आसा, पावर आसा म्हटलें तेणी. आनी दुसऱ्याक सांगलें, चल वचोन ताका पेट्रोल घाल म्हणून सांगलें. तेणी कितें म्हटलें तें पळय मागीर दुसऱ्यान, पावर ना, बंद आसा खंय पळय. हांव गेलो भितर डायरेक्ट विचारपाक पेट्रोल आहा का ना का म्हणून. आहा म्हणून लागली पेट्रोल. सो हें चल्लां guys, this is what happening, कळ्ळें न्हू तुमकां? पेट्रोलाची शॉर्टेज खंयसरूच ना. तुमी बेश्टेच पॅनीक जावन हांगा थंय वचो नाका फॉर नो रिजन. बेश्टेच पेट्रोल हें कर आहा ना चिंतू नाका, पेट्रोल आसा. बेश्टेच गाडयो घेवन बेश्टेच टेन्शनान भायर सरो नाका की पेट्रोल आसचें ना, आसचें ना, कळ्ळें तुमकां? सो गायज, तुमी पयलां आसतलें आयज कितें जालां पळय त्या पेट्रोल पंपार म्हाज्या वांगडा. हांव गेल्लो पेट्रोल भरपाक, ओके. पेट्रोल आसलें थंय. दोग जाण भुरगे आसले. हांवें ताका विचारलें, पेट्रोल आसा, पावर फ्यूल आसा? हय म्हण लागलो. दुसऱ्याक सांगलें तेणी घाल म्हणून, तेणी ना म्हणून सांगलें. सो तुमी पळयात पॅनीक क्रिएट कित्या खातीर जाता पळय तें. आनी गायज, तुमकां परत एकदां सांगूंक सोदता की तुमी जे गाडयो घेवन भायर सरता पेट्रोल घालपाक, लायन करता 2-2 किलोमिटराची, that is totally wrong, कित्याक फ्यूल आमच्या गोंयान सारकें बेस्ट अमावंटान आसा. So no need to worry. कांय टेंशन ना पेट्रोलाचें, फ्यूल काबार जावपाचे इश्यूज ना. सो इतले पॅनीक जावं नाका, ओके. आनी सुशेगाद राव. आनी कोणा कडेन इवी गाडयो आसा पळय तेंचे जाल्यार बल्ले बल्ले, सुशेगाद सारके, okay. So yeah guys, please तसलें करूं नाका कोणी. हांव जाणा, जे पेट्रोल पंपार लोक कामाक आसता तेय बाबडे वतान आसतात, तेय बाबडे खूब you know घाम कश्ट काडटा, मेहनत करता. तशेंच आमी जे लोकल आसता, जे फ्यूल भरपाक येता, तेंच्याय तकलेन कितें कितें आसता you know कोण बेगीन बेगीन पेट्रोल घालूंक येता आपणाच्या कामा खातीर वयपाक, कोण कसले आनीक कसले बोवाळान आसता, कोण हॉस्पिटलाच्या हितून आसता, आतां पेट्रोल भरतलो हॉस्पिटलान वयतलो, हांव आतां पेट्रोल भरतलो जाल्यार आवयक हांव मॅडिसीन घेवन वयतलो, हांव आतां पेट्रोल भरतलो जाल्यार हांव भुरग्यांक जेवण व्हरतलो, हांव पेट्रोल भरतलो जाल्यार भुरग्यांक स्कुलांतल्यान हाडूंक वयतलो. सो अशे खूब सारे you know reasons आसता हर एक कस्टमर जो पेट्रोल पंपार पेट्रोल घालूंक वयता पळय ते. सो प्लीज, जे कोणी पेट्रोल पंपार कामाक आसता हे तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता, असलें करूं नाकात. You know कस्टमराक असो हें करूं नाका, कित्याक तोय मनीस म्हणून टायर्ड जाल्लेलो आसता कामा धंद्यांनी. आमी तशेंच आसता. आमी कितें बेश्टे उठ्ठा सुट्टा गाडी घेवन भायर सरना, बेकार लवडी न्हू आमी. म्हणून कामांनी बिजी आसता, आमकां म्हणून अशें हांगा थंय वयचें आसता. गाडी इम्पॉर्टंट आसता, पेट्रोल इम्पॉर्टंट आसता. आतां तेणी म्हाका पेट्रोल दिवंक नासलें, हांव दुसरे कडेन वचून थंयच लायनीन रावतलो आसलो. परत त्या पेट्रोल पंपार म्हाका अशेंच म्हणटलें आसलें की हांगा पावर फ्यूल ना. सो हेंच तुमकां सांगूंक सोदतालो, आनी कांय सिरियसली ना, ओके. सो या, हांव चिंत्तालो न्यूजार घालपाक, मागीर हांवें चिंतलें आसूं म्हणून. फुडें हांव हें करूंक सोदिनासलो. म्हाका सगळे जाण सांगी घाल म्हणून, बट हांवें म्हटलें नाका, ऑलरेडी पयलींच पॅनीक क्रिएट जाल्लेलो आसा, सो आनीक नाका न्हू सारकें काय ना. आनी येस, पेट्रोल खूब आसा, so please do not panic. Hello guys, good morning, welcome back to my vlog. आयज आमी वयता डॉक्टरा कडेन. खंयच्या सांग? डॉक्टर रुपा कडेन. कित्याक की म्हाजी न्हू ही दाडी चड पेन जावपाक लागली. त्या खातीर 5-6 दीस जाले गायज म्हाजी दाडी पेन जाताली, पण आतां आतां म्हाका सोंसूं येना. त्या खातीर वयता आमी. सो गायज, हांव आतां क्लिनिकान येयला. आतां मातशें प्लॅन म्हाजो जावन आसतलो भितर वचपाचो. आनी हो पळयात अवी कसलो येता पळयात. भायर वत कडक आहा न्हू सारकें. ताका दिसलेलें भितर कोण तरी आसतलो, जाल्यार कोण ना. कितें म्हणटा अवी? काय ना, तकली दुखोंक लागली. खूब वत आहा न्हू भायर. ओके, सो आज तूं आयज म्हाका भायर जेवपाक घेवन येयला म्हणून हांव शॉक. हय तर. म्हाका ट्रीट दिता खंय हा गायज? आयज पळय कसली guys. Treat गो म्हाका? आयज न्हू अवीक दोन ऑप्शनां दिल्लेले. एक तुका म्हटलेले पिक्चराक व्हरता, एक तुका जेवणाक व्हरता, कितें तूं चूज कर. अवीन आपणाक जेवणाक व्हर म्हटलें, पिक्चराक नाका. धुरेंदर रिलीज जाला. धुरेंदर हांव डावनलोडूय मारून पळोवंक शकता. डावनलोड मारून ती लंच ऑपॉर्च्युनिटी हांव केन्नाच सोडूं शकना, सो ना. त्या खातीर हांवें चिंतलें तें. आनी आनी हांगा रोड पळया, मेन रोड सारको. आनी फाटसून सजायचा आहा. चला, आता पयलीं पळोवया कितें खावया, भूक लागली हा. हय. लिंबू सोडा कित्याक म्हणून जाय तुका? म्हाका कांयच कळना तुजें लिंबू सोडाचें आनी हेजें. लिंबू पियाले न्हू लिंबू सोडा, हांगा चिरचिर जाता. बीर बीर जाता म्हणजे. मागीर मायग्रेन बी जाता पळय, ते सोमते झप्प करून वयता. जी फिश थाली येयल्लेली आसा. बांगडा मॅम आपका है. हा. गायज, हांवें केल्लेली आसा बांगड्याची थाली ऑर्डर. बांगड्याच्या थाळयेन आसा एक येदो व्हडलो बांगडो आनी ही कडी, ही जावन आसा आमची कुल्ली, ही जावन आसा खुबे, भेंड्याची भाजी, किसमूर आनी हे सुके नुस्त्याचे आनी हे जावन आसा आमच्यो शेवयो. कसो आहा रे टेस्ट? बरो. बरो आसा? कडी बरी आहा? बरी आहा कडी. आनी now I am eating तिसऱ्यो. तिसऱ्यो is to yummy. चड बरें लायक जालें म्हाका. सो गायज, चला, हांव जेयता, तुमी जेया. लवली. सुंगटां दाखोवंक तुमकां? वॉक चालू आहा? हय, चालू आहा. सुंगटां पळया, म्हाजी फेवरेट हा. काकान बांगडो घेतला आनी हांवें घेतला सुंगटाची थाली. हा वय बरी आ, रूप is good. Now let's see taste को आहा तो खबर ना. बरो आसल्यार पुरो, टेस्ट फूल पावर सारको. कुल्ल्यो आसा पळय, सुंगटां आसा, किसमूर आसा, भाजी आसा, शेवयो आसा, खूब कितें कितें आसा. हा, कितें म्हणूंक सोदता तूं? बरें आहा जेवण. आसा. हय. पळय, बांगड्याची थाली मुगो. हय. आवय, हाका तो बांगडो पळोवया. बरो आहा मुगो बांगडो. बरो आहा न्हू, आनी केदो व्हडलो आहा तो पळय बांगडो. बरो आहा. आनी हांवूय चालू आहा म्हाजें पळय जेवप हांगा. ओके, पळय म्हाजे गाडयेचे फॅन फॉलोवींग आहा बाबा. हांगासले रोड फोडून उडयले. शा, काय बरी प्लेस ही आनी हांगासले रोड आतां फोडले. आज जवली सस्तेक. हांव गेल्लो बेतीन नुस्तें हाडपाक. पळयात तुमी, नुस्तें हाडलां एक पोती घेवन. धाकटो भुरगो फाटल्यान गाडयेर बसलेलो आसा. सो हांवें घेतलेले आसा खुबे, खुबे तिसऱ्यो आनी खापी घेतलेले आसा. म्हाका खापी खूब लायक फ्राय करून खावपाक. आनी ह्या वाटेंतली ही डेली वाट म्हाजी. नुस्त्याक बीन हांव केन्ना वयता जाल्यार बेतीन चडसो वयता. मोस्ट ऑफ the time हांव बेतींतल्यान नुस्तें हाडटा, म्हापशेचें चड हाडिना. म्हापसा मार्केटांतल्यान हेवटेन लागींच न्हू, बेतींतल्यान रोखडोच पावलो. सो गेलो, हाडलो, खाल्ले आपले सुशेगाद. ओके गायज, आयज आमगेर कितें आहा तें पळया. रायस, तिसऱ्यो, तिसऱ्यांचें बरें शेक कशें गेलां अंकितान, आनी म्हाजें फेवरेट खापी ग्रीन, कितें म्हणटात, ग्रीन ग्रेवीन फ्राय केल्लेलें आसा आनी टू गूड आहा. चला, हांव ट्राय करता. फूल पावर, यम्मी दिसता म्हाका सारकें.